तेन्ना सीएम जाले हय आमची चूक जाली आमी कितें लोकांक आमी पयलीं कॉन्फिडन्स घेवच्या पयलीं आमी हे काम चालू केलें ही आमची मिस्टेक हांवें म्हणलें ते कोणाचें डिसिजन कोणें करून जाल्लें साहेब की हे तुज्या लोकल आमदारान करून जाल्लें जाल्यार तेन्ना सीएम जाले हय आमची चूक जाली आमी कितें डिसिजन घेता आनी आमी तुमकां कळयता म्हूण सांगला हांव लोकांक त्रास जातलो हे सीएमान मान्य केला आमकां भितर आनीक लोक बेजारा इतली वर्सां ते तुमच्या खातीर बीजेपीचे कार्य केल्ले कार्यकर्ते आहात तितून जनरल पब्लीक आहा सगळे तरेचे लोक आहा आमी लोकां वांगडा आसा आमी लोकांक जाय जाल्यार असो लोकांक नाका जाल्यार नाका सीएमान आमकां विचारलें कितें प्रॉब्लम आहा आमी सांगलें लोकांचो प्रॉब्लम आहा जेन्युन प्रॉब्लम आहा बेश्टे आमी विरोध करपाक म्हणून येवंक ना हांगासर आनी ते लोक स्थानीक लोक बेजारा इतली वर्सां ते तुमच्या खातीर बीजेपीचे कार्य केल्ले कार्यकर्ते आहात तितून जनरल पब्लीक आहा सगळे तरेचे लोक आहा ते लोक जेन्युन जे आज म्हाका सीएमान आमकां भितर सांगलें खरेंच ते प्रॉब्लम आसा आनी तो तितलो स्ट्रेस कितें 400 मिटर सीएम कितें म्हाका सांगतालो की 400 मिटर 500 मिटर स्ट्रेसाक प्रॉब्लम आसा लोकांक त्रास जातलो हे सीएमान मान्य केला आमकां भितर आनी आमकां तेणें हें सांगलां की लोकांक आमी पयलीं कॉन्फिडन्स घेवच्या पयलीं आमी हे काम चालू केलें ही आमची मिस्टेक हांवें म्हणलें ते कोणाचें डिसिजन कोणें करून जाल्लें साहेब की हे तुज्या लोकल आमदारान करून जाल्लें जाल्यार तेन्ना सीएम जाले हय आमची चूक जाली आमी कितें डिसिजन घेता आनी आमी तुमकां कळयता म्हूण सांगला हांव सीएमाक इतलेंच सांगता की लोकांच्या हितान डिसिजन घेवचें आनी कितें लोकांचें बरें जाता तें करचें इतलें सीएमाक रिक्वेस्ट करपाक आमी येयल्ले रिक्वेस्ट करून आमी आतां वयता आमकां अशें कांय सांगूं ना कॅन्सल जातलें सांगूं ना आनी जातलें म्हूण सांगूं ना आमी रिक्वेस्ट केला सीएमाक की आमी पांया पडले सीएमाचे की तुवें बाबा हांगासून व्हरचें आमच्या जनरल पब्लिकाक ते त्रास नाका तुमी आनी खंय व्हरा आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण आमच्या ह्या एरियेन जे नाका ते फिजिबल ना हे आमी सीएमाक कळोवन दिलां आनी सीएमान मान्य केला की थंय फिजिबल ना म्हणून तुमकां एक दीस पयलीं कळ्ळें स्थानीक थंयचेच लोक जे भायले लोक येवचे ना मुरगांव त्या वाठारांत जे इफेक्ट जातले लोकांक त्या लोकांक तूं येवन मेळ तूं आमकां फक्त एक दीस पयलीं कळ्ळें की बाबा आमी सीएम आपूण फाल्यां येता म्हणून आमी ते सांजचे मातशें लेट येवचें की लोक कामाचे मनीस ते कामाचे मनीस सांजचे 7 पर्यंत येयले पर्यंत तूं तांकां स्थानीक लोकांक मेळ आमचे आमी कोण दोन कॉन्सुलर इफेक्टेड आहा तांकां घेवन आमी येवनी आमदाराकूय आपल्या त्या एरियेच्या लोकांक आपोवनी जे लोक इफेक्ट आहा तांकां येवन सांगूनी की लोक कितें ग्रेव्हन्सी जाय तर आयक आनी मागीर तूं डिसिजन घेवन जाता अशें आमकां सीएम जाल्यार आपूण येता म्हणून सांगला आपूण आतां खबर ना जातलें काय ना आमी सीएमाक हें विचारलां जे इतके काम करता डिस्ट्रक्शन जाला जे पायपलायन 5 होल पडल्या सेवरेज लायन फुटलेली आहा आनी तेजे टेन्युअर जेन्ना सीएम डेप्युटी ह्या चेअरमॅन आसलो JSIDचो तेणें जे लास्ट टर्मान जे एडिटिव्ह डक्टायल जे बांदलेले ते डेमोलिश केल्या सो ते केबल हे आल्या इवन तेंच्यांनी मड जे हाडले एक्सक्युटेड मड हाडून आमच्या वार्डान जे घातले आनी व्हडले हीप केल्या पळय आनी ते हीप जर पावस येयलो जाल्यार उदक सगळे आमचे लोकांक त्रास जातले ते हांवें सीएमाक सांगलां सीएमान आमकां तेजी एश्युरन्स दिला हे सगळे तुमचे आसा ते रिस्टोर करतले आनी आमी जाल्यार तूं तशें डायरेक्शनूय दी म्हण तांकां सो सीएमान एग्री केला आमकां ते आपूण ते करतले म्हणून आनी तेजे पयलीं आमकां सीएमान स्टार्ट करून सांगलें की ही जी आमकां कोण ते क्लियर सांगना सीएमान आनी तेंच्या ही मुंबय चेन्नय अशे लिमिटेड स्टेटीनी जाता म्हूण सांगलें ही आनी ही आमकां ट्युरिजमाक खूब बुस्ट येतली म्हणून तेजे सांगलां आमी सांगलां ही डेन्सली पॉप्युलेटेड आहा तूं हेज्या पेक्षा तूं दुसरे कडेन शिफ्ट कर आमच्या लिवन ताका सांगलें वेर्ना कर आनी वेर्ना तो रोड बी खूब वायड आहा सो तुका थंय चड त्रास पडपा ना करपाक सो तेणें आपूण डिसिजन तुमकां सांगता म्हूण सांगलां आमी सीएमाक कितें सांगलें लोकांक करूं नाका तुवें तो इव्हेंट आनी खंय वचो वेर्ना इतली लाखांनी जागो पडलेलो आहा थिंग ते पर्मनंट वेन्यू कर 3 वर्स कितें जाय म्हटलें पर्मनंट वेन्यू कर म्हणून सांगलां आमी हांवें सांगलां सीएमाक तशेंच आमी सांगलां सीएमाक की तूं येवन लोकांचो एक दीस काड आतां एजॉल इव्हेंट करता करोडान रुपीज मोडटा 200 करोड कितें मोडटा तूं एक दीस यो लोकांक सांग आमी लोकांक अरेंज सांजचे लोक कामाचो लोक थिंगा आनी डेली वेजीस लोक थिंगा आमचो बीजेपी कार्यकर्ते ते थोडे बीजेपी खाते थोडे लोकल आहाय ते आहाय बीजेपी ताका येवन तुमी मेळपाचें पयलीं एक दीस पयलीं आमी सांग आमी ते लोकांक सगळें एकठांय करता थिंगाचे बोबदेले कॉन्सिलर्स 5 आनी 6 कॉन्सिलर तेंचे वाड्यान लोक आमी वचून नाकाय थिंगा आनी तांकां येवन तुमी मेळचें आनी तांकां समज नाका तुवें तो इव्हेंट आनी खंय व्हरचो आमी तांकां पयलें सांगलां तूं इव्हेंट इतली बस्तीन इतले लोकां क्रावडेड एरियान ती करपाचो न्ही आनी तो सांगता तोय सीएमूय एग्री जाला की 400-500 मिटर म्हणटा तो थिंगा चड हें आहा तेणें ऑन तो वेर्ना ऑन घालपाचो आमकां कांय प्रॉब्लम ना आमी हेजे इव्हेंटाचे एगेन्स्ट ना कांय ना आमकां इव्हेंट जालो जाय समज तूं इतले क्रोड्स ऑफ रुपीज मोडटाय तुमी आनी ते वेर्ना ऑन घालपाचो